ते म्हणते आधार हे तुझे मोबाईल नंबर दी नाल्यार आधार कार्ड ना मोबाईल नाल्यार आधार ना ना लाईट ना 25 वर्ष झाले काळजा रावता 60 वर्षा पेन्शन ना काय ना म्हाका हांव 74 इयर्स राजास जी सौख्ये न मिळाली ती सर्व प्राप्त झाली झोपडीत माझ्या या स्कीमी अंडर तो रावता। आणि आम्ही हालींच नवीन एक स्कीम काढल्या इन गोवा तुमच्या आधारी असल्या लोकांचे जे प्रॉब्लेम असतात ते आम्ही दाखयतले। डॉक्टर प्रमोद सावंत जे असतात ते ड्रेसिंग सीएम असतात आणि ते रोखडेच न्यूज पळोवन काम करतात। पत्र्यांचे घराक वीज ना, रांदपाक गॅस ना। काणकोणांतल्या ह्या सिनियर सिटीजनाची अवस्था पळोवन मनीसपणाक लज येतली। मिकू ग्रासियस 74 वर्साचो जाचे कडेन डिग्री आसा पूण सुविधा साधन ना। ताणें आपल्या आख्खे पिरायेन दूख सोंसले। निकू हांचे कडेन मोबायल नाशिल्ल्यान तांचे आधार कार्ड लिंक केल्ले ना। सिस्टम सांगता OTP जाय पूण मिकू म्हणटा म्हाका साधन सुविधा जाय। एक कार्ड नाशिल्ल्या खातीर सरकारान त्या सिनियर सिटीजनाचेर डिजिटल एक्सक्लुजनाचो थापो मारला। मिकू ग्रासियस हाची सरकारा कडेन एकूच मागणी आसा की सिनियर सिटीजनाची स्कीम ताका मेळून दिवची जातून तांचो थोडो तरी आधार जातलो। नाव कितें तुमचें? निको कितें करता? बेकार आतां चलता जाता कशें? हांव अशें खंय गांवां कामां वयता सरकाराली स्कीम बी कितें मेळटा? काय मेळना म्हाका एप्लाय केली तुमी? हय एप्लाय केले ते आयकनात कांयच घेयना कानार पंचायत कितें सांगता? पंचायत कांयच घेयना ते म्हणटा डॉक्युमेंट डॉक्युमेंट जाय डॉक्युमेंट सगळें एकूच इन्फॉर्मेशन न्हू एक डॉक्युमेंट ना जाल्यार काय मेळना म्हाका 60 वर्सां पेन्शन ना काय ना म्हाका तुम्ही 60 वर्सां पेन्शन सिनियर सिटीजन हांव 74 इयर्स एप्लाय केला? थिंग जायना ते आधार कार्ड जाय आधार मोबायल ना म्हजे कडेन ते म्हणटा आधार हे तुगे मोबायल नंबर दी नाल्यार आधार कार्ड ना मोबाईल नाल्यार आधार ना खंय? ना आणि तू घरान रांदता बी कशें करून? अशें येता हिंगा रांदता आणि ह्या रगड्यार जेवण हय आणि तुका गॅसा कनेक्शन बी हा? काय ना लायट ना 25 वर्सां जाले काळजा रावता आणि जेवणा बी कशें करता तू? जेवणा म्हणल्यार हांव कामां वयता न्हू खंय अशें करून जालें आणि लाकूड घालून जेवण करता? हय लाकूड हय लाकूड आणि तुका फॅन बी काय? कांयच ना लायट ना न्हू उदक? उदक ते भांयचे हाडटा आणि तू गेल्यात दिसान कामां वचून जोडपाचें हय आणि पावसान कितें करता? पावसा बेकार त्या टायमार जेवणा कशें? ते म्हाका 500 रुपया ते आमगे इगर्ज 500 रुपया सामान दिता म्हाका म्हयन्याक 500 रुपया हय आणि जाता? करता न्हू कितें करतलो अशें तू सरकारा कडेन कितें मागता? सरकारा कडेन न्हू मुगे ते सगळें टोटल दिवपा तेमी म्हाका 74 इयर्स जाली न्हू फाल्यां गोंयच्या मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचो बर्थडे आसा त्या बर्थडेच्या नांवान तुका तुगेलें मानधन सुरू जावं सिनियर सिटीजन अशी तुगे इच्छा आसा? हय हांव प्रशांत प्रभू गांवकर हांव हांगचो लोलयेचो रेसिडेन्स आनी हांगा लोलया म्हणटा तो एक मिकू ग्रासियस म्हण रावता आनी मिकू ग्रासियस म्हणटा तो सामके गरिबां गरीब मनीस राजास जी सौख्ये न मिळाली ती सर्व प्राप्त झाली झोपडीत माझ्या या स्कीमी अंडर तो रावता। ताका खंयच्यो फॅसिलिटी ना, लायट ना, मोबायल ना, गॅस ना, कांयच ना आनी तागेले इनकम बी कांय ना। तो हांगा बारीक बारीक लेबर काम करता। 50 वर्सां पयले ग्रॅज्युएट जावपी तो लोलये मनीस आनी ताणें कर्नाटकाच्यान ग्रॅज्युएशन प्राप्त केलां BCom तो शिकला पूण ताका बाबड्याक कांय जॉब मेळना तसो उरलो आनी आतां गव्हर्मेंटाक कितें कितें स्कीमी आयल्यात पूण ताका एकूय स्कीम मेळनात। ऑफिसांत गेल्यार ताका म्हणटा आधार कार्ड ना, वोटींग कार्ड ना, मोबायल ना अशी अशी वेगवेगळी सांगून ताका बाबड्या थंयच्यान धाडोवन दितात। तेन्ना तो ह्या दिसांनी कितें काम करता आनी पावसाक अक्षरशः उपाशी जमनी पोट टेकोन न्हिदता। आनीक हांवें आयकलां फाल्यां आमगेल्या CMालो बर्थडे तेन्ना CMान मातशें हाजेर नजर घालून हागे मातशें बाबड्यालें काम करचें। सरकार म्हणटा की सरकार तुमच्या दारी तेन्ना ह्या असली गरीब मनशा कडेन जर सरकारी यंत्रणा जर तागे दारांत धाडत ताका गोवा न्ही फूल वर्ल्ड एप्रिशिएट करतले आनी CMाक आपुणूच दीर्घायुश्य मेळटलें कित्याक बरें काम केल्यार कोणा आशिर्वादाची गरज ना। तेन्ना CMान एक स्वता लक्ष घालून हें काम करचें अशी म्हजी इच्छा आनी ताका ह्या बाबड्याक सगळें बेनिफीट मेळचें जाल्यार तो सुखान एक थोडी वर्सां उरल्या ती उमेदीन काडूं अशी म्हजी इच्छा। हें मिकू बाबालें घर पयलीं घर व्हडलें आशिल्लें इल्लें घराच्यो वण्टी पडल्यो नळे गेले आनी ताजे नंतर ताणें हांगा झोपडपट्टीन आपलो संवसार सुरू केलो।
झोपडपट्टीन रावप हे कितले कठीण हे आतांच्या लोकांक सांगपाची गरज ना, कारण आता लोक सगळे बंगल्यांनी रावले. गरीब लोकां खातीर घर बांदपाचे काणकोणा स्किमी आसात आनी आमचे MLA बी बरें लक्ष घालून गरिबांक घर बांदून दितात. पूण हो गरीब लोकांच्या नदरेक आयलो ना काय म्हण प्रश्न. हे घरांत वचपाचे पांडे, हे वांटप वांटपाचे रगडो हे आतां ना जाल्यात पूण हांगा आसा. हांगा तो खंय जेवण करता रांदून घाल्या आनीक हांगा जेवण करता, ही ताजी परिस्थिती. हे घराचें दार सायडीकान दवरपाचें, भायर सरतना परत लावपाचें. आनीक ही सगळी वायट परिस्थिती. असल्या घरान कोण रावतलो? गोरवांचे गोठे सुद्दां सुंदर उरतात, पूण हांगा मिकू बाब ज्या परिस्थितीन रावता ती परिस्थिती जर पळयत जाल्यार पळय ताची खाट, हेजो जो संवसार, आनी ताका गॅस ना, उदक ना, आनी ताची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. सरकारान हांगा लक्ष घालचें आनी अंत्योदय म्हळ्यार कितें हें हातूंतल्यान एक लोकांक दाखोवन दिवचें. कारण लोकांच्या आतां भुरग्यांक अंत्योदय म्हणटा तें खबर ना, गरीब लोक कोण तें खबर ना. आनी ह्या मनशा पर्यंत जर स्कीम जर पावत गव्हर्मेंटाली जाल्यार हाजे सारकें भाग्य कोणाक मेळचें ना. आनी हें भाग्य चड अशें मुख्यमंत्र्याक मेळटलें, कारण मुख्यमंत्र्याचो बड्डेच्या नांवान एक गिफ्ट म्हूण हाका ही सगळी फॅसिलिटी दिवच्यो अशें म्हण आतां गांवचे लोक मागतात. लोलये काणकोण गोवा आमी आयज हांगा आसात मिकू बाबा घरा कडेन. मिकू बाब हो आमचो BCom शिकला त्या टायमार, आनी तो खंय कर्नाटकांत वचून शिकिल्लो. त्या टायमार नोकरी मेळ्ळी ना आनी मिकू बाबान पयलीं बरेच त्रास भोगले आनीक भरपूर कामूय केलें. आतां जाणटेपण, ह्या जाणटेपणान तो हांगा एकटो उरता. हे ताजे घराचें स्ट्रक्चर तुमी पळोवपाक शकतात. हें घर सगळें कोसळून पडलां आनी मिकू बाब एका पत्र्याच्या खोलीन, एकाच खोलीन रावता. ताका संडास ना, लायटीचें कनेक्शन ना, गॅसाचें कनेक्शन ना, आनी सिनियर सिटीजनाचे 2000 तेय बी नात. आनी ताका लागून तो हालाकीचे दीस काडटा. सरकार म्हणटा अंत्योदयातक आमी काम करतले, गरिबाच्या गरिबा म्हऱ्यान पावतले म्हूण. पूण हे सरकारांतले काही लोक श्रीमंता म्हऱ्यान पावले, मिडियम गरिबा म्हऱ्यान पावले, पूण सामको गरीब जो आसा ताजे म्हऱ्यान पावले ना. तांचो डिमांड आसा की ह्या दिसांनी आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो बड्डे आसा आनी ह्या बड्डे निमित्यान तांकां गिफ्ट म्हूण सिनियर सिटीजनाची स्कीम सुरू करची म्हूण. आमी काणकोणचे अशे 2 इश्यू काडिल्ले आनी तांकां CMान खुद्द लक्ष घालून तांचे रोखड्यो स्किमी चालू केल्ल्यो. आनी म्हाका एक फावटी डॉक्टर प्रमोद सावंत पर्तगाळी मठान मेळिल्ले आनी तांकां हांवें मठान मेळून म्हणलें की तुमी 2 जाणां स्किमी सुरू केल्यो, थँक्यू सर म्हूण. तेन्ना म्हाका ताणें सांगलें तुमी भिवपाची गरज ना आनी अशें जर कोणी आसत जाल्यार आपल्या मुखार हाडा म्हूण. आनी आमी हालींच नवीन एक स्कीम काडल्या की इन गोवा तुमच्या दारी. असल्या लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसात ते आमी दाखयतले आनी तातूंतल्यान सरकार कितें तरी निर्णय घेतलो. आनी आमकां सामकें खबर आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसात ते डेसिंग CM आसात आनी ते रोखडेच न्यूज पळोवन काम करतात. त्याच धर्तीचेर मिकू बाबाले काम करचें आनी मिकू बाबाक जे सिनियर सिटीजनाचें मानधन आसा तें ताबडतोब दिवचें, कारण ताजी परिस्थिती सारकी बिकट आसा. गिमान म्हणटा तो आपल्याक काम मेळटा, पूण जेन्ना पावसाचे दीस उरतात तेन्ना खंय कामाक कोण आपयनात आनी तेन्ना उपासमारीचे दीस काडचे पडटात. ताका चर्चींतल्यान 500 रुपया म्हयन्याक मेळटात. पूण तुमकां खबर आसा की 500 रुपयान आजकाल कांय जायना. तो म्हणटा जर हे सिनियर सिटीजनाचे 2000 जर आपल्याक मेळत जाल्यार आपूण उमेदीन दीस काडून सरकाराचे आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे सदांच आभार मानतलो. ताका लागून दोतोरान मातशें हातूंत लक्ष घालून ह्या मनशाक सपोर्ट करचो म्हूण लोक मागतात आनी तोय मागता. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.